2 महिने पहिले रस्त्याक हॉट मिक्स घातलेलें पळय परिस्थिती पळय जी हॉट मिक्साची तें आतां थोड्या दिसांनी फोंड पडटलें ताका आनी तितून बेबकां जातलीं नुस्त्याकूय बा जातलें आनी फोंडांत आमी पडटले मोडटले मागीर मेले शिवाय मागीर ते म्हणटा मरोन दी थोड्यांक संख्या जायतो आहा मनशांचो तो मरोन दी तिंका फुड्यान पळय अशें भितर गेल्लो आहा रस्तो असो भितर वयता हांव नको कसलें हॉट मिक्स आनी ते दाड्यारांचे ट्रक व्हडले येता सामके जोरान येता हय ते कॅब दाड्यारांचे जोरान ट्रक येता तांकां मागीर सांबाळपाचे 100 टनाचे ट्रक ते इतले स्पिडीर येता की आनी कांय पळयना पत्ते पडत म्हण भंय आनी लोकांक सामकें आनी एक पाट अशेंच जाल्लें लोकांक खूब वाखवलेले इस्कॉला भुरगे बी वाखवलेले आतां ते परतून कमेस केला अशी तो वयल्यान हायवे केल्या हायवेन वचना ते अशें येता कितें येता ते न्हू ते चडशे हायवेनूच धाडूं जाय तांकां कोणी आरटीओन कितें सांगून तांकां हायवेन वयल्यान धाडूं जाय जाल्यार फाल्यां अशेंच त्रास जातले आनी एक वेळ अशेंच त्रास जावन गाडी पलटी जाली ब्रेक फेल आनी खूब लोकांक त्रास जाल्ले आनी खूब सालवारूय जाल्ले ना हे चूक सरकाराची न्ही ही चूक सरकारान पळोवपाक जाय मिनिस्टरान पळोवपाक जाय जे कर्मचारी जे आहा तेंचे PWD ते सारके कॉन्ट्रॅक्टर न्ही इंजिनियर्स आहात तेणी पळोवपाक जाय बाबा रस्त्याक घातलें तें सारकें आसा वो ना तें चॅक करता भायल्या गांवांनी तुका तें हें काडून चॅक करता तेजे रस्त्याचें हें दवरलो हें काडटा सारको आनी लॅबॉरेटरींक व्हरोन टेस्ट करता बाबा तें सारकें हॉट मिक्स आहा वो ना तें हाजेर मातसो जे PWD इंजिनियर्स आहा तेणी मातसो लक्ष घालपाक जाय पयलें हांव म्हणटा इंजिनियर रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर कितें मिनिस्टर हांव नको कितें फुडें कितें जाता तें तेंचें सगळें मेळ्ळें ते म्हणटा आपल्याची तूं खाट करप हांव तुजी खाट करता असली गोश्टी हिंगा जाल्ल्यो आहा आतां एप्रील काय मे म्हयन्याक गेल्लो रोड आतां सबंद गेल्लो आहा आनी लोक स्पिडीर येता आनी लोक पडत आहा आतां रोड काय कितें तें म्हाका खबर ना पूण चडशे आतां रोड आतां लोक इस्कॉलाचे चडशे येता आनी कोण येता पडत आहा तो आतां रोड सबंद गेल्लो आहा आनी तो सबंद वयर चलयलो आनी लोक केल्लो हय हॉटमिक्स केलो आतां एप्रील मे म्हयन्याक गेल्लो पूण 4 म्हयने सारके जावना रोखडो रोड गेलो तो आतां कसो कितें न्हू लोक पडत आहा आतां इस्कॉला भुरगे पयर पडले तेज्या पयर पडले कितें आमी डेली आसता न्हू हांगा आमकां तें खबर आसता खडी वयर येयल्या सगळी आतां सगळे खडी वयर येयल्या आतां बेगीन बरो रिपेर करपा जायो जाल्यार लोक पडत रावतले आनी खूब त्रास जातले लोकांक स्कुलाची इस्कॉलाची भुरगीं खूब येता हांगा खूब रावता इस्कॉलाची भुरगीं इस्कॉला भुरग्यांक खूब त्रास जाता जावं कितेंय जावं शकता जाता तितलें बेगीन गोवोरमेंटान हें करपाचो जाता तितलें रोड सामको गेल्लो आहा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.